नमस्कार येवकार गोवा टुडे राधिका कामत सातोस्कराचो येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलाइन्स ब्रॉट यू बाय पंचामृता। सरकारी कोमुंदाद जमनी वयल्या घरांच्या जमनीचो रेट पेनाल्टी थारली। 1972 आदल्या घरांक 25 रुपया स्क्वेअर मेत्र, 2014 सध्याचो सर्कल रेट, कोमुंदादीत 20% पेनाल्टी। एकठांय येवन गोंयकारांचे प्रश्न सुट्टा जाल्यार गोवा फॉरवर्डा बरोबर युतीक तयार। आरजीपी मनोज उलयलो, विजय म्हणटा हरकत ना, सध्या इशू बेज एकठांय। मंत्री निळकंठाक आडावन अपशब्द वापरले म्हणून आरजीपीच्या मनोजाचेर केस। मनोज म्हणटा असल्यो केशी कितल्योशोच आसात, हे ना कोर्टात न्याय मेळटलो। मोपा विमानतळार आमदाराचो टॅक्सी काउंटर म्हण बोवाळ। जेमिस काउंटर म्हजो न्ही, मुख्यमंत्र्यान पेडणेकाराक दिल्लो। आदल्या गटाध्यक्षाक अधिकार, प्रवीणाचो खुलासो। आणि 5 वर्सां सर्व्हिस जाल्ल्या कदंबाच्या ड्रायव्हर कंडक्टराक रेग्युलर करात। 7th पेचे 3 वर्साचे अरियर्स दियात। आयटक एका दिसाच्या उपासार। सरकारी आणि कोमुंदाद जमनी वयली घरां कायदेशीर करूंक जमनीचो रेट पेनाल्टी सरकारान फिक्स केली। 1972 आदल्या घरांक 25 रुपया स्क्वेअर मेत्र रेट, 1973 ते 2000 मजगती 75% सर्कल लँड रेट, 2000 ते 2014 मजगती 100% सर्कल लँड रेट। कोमुंदादीतल्या जमनीक दर स्लॅबात 20% पेनाल्टी। 4 ऑक्टोबराक घरमंत्री अमित शहाच्या हातान म्हजे घर स्कीम चालीक। सरकारी आणि कोमुनिदादीच्या जमनीवेली बेकायदेशीर घरां कायदेशीर करपा खातीर सरकारान थारायला। ते फाटभुंयेर जमनीचे चार्जीस आणि पेनाल्टी थारायल्या। लँड रेट्स जे आसा म्हजे घर ह्या स्किमीच्या अंतर्गत ताच्या खातीर फायनलायज केल्ले आसा। इट इज इन pre-1972 जे आहा हाज्या खातीर 25 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर आसतलो एज एप्लिकेबल। क्लास 1 सनद दितले डायरेक्टली, जेचे घर गव्हर्मेंट लँडान आसा 1972च्या पयलीं। बिटवीन 1973 to 1986 50% of the minimum land rate means 50% of the circle rate. Third one is in 1987 to 2000 75% of the minimum land rate. Fourth one is in from 2001 to 2014 minimum land rate जो आसा तो applicable जातलो, कमी न्ही। This is regarding to the government land. कोमुनिदाद जमनीचो रेट ह्या प्रमाण जो प्रायर टू 1972 आसा कोमुनिदादीच्या प्रॉपर्टीन एनक्रोच करून घर बांधला जाल्यार ताका 25 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर प्लस 20% पेनल्टी। कोमुनिदाद 20% ऑफ दॅट अमाउंट। सेकंड 1972 1986 50% ऑफ द सर्कल रेट प्लस 20% इज द पेनल्टी। थर्ड वन 1987 to 2000 75% ऑफ द सर्कल रेट प्लस 20% पेनल्टी। आणि अगेन नाव इन 2001 to 2014 ताका 100% सर्कल रेट पे करपाक जाय प्लस 20% पेनल्टी। दुसरे पैसे जे आसा पळय न्ही हे डायरेक्टली 100% अमाउंट विल गो टू द कोमुनिदाद। मजगती 4 ऑक्टोबराक केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा गोंयांत येवपाचो। त्यांच्या हस्तुकी वेगवेगळ्या प्रकल्पांचे बुनियादी फातर आणि उक्तावण। मानादीक होम मिनिस्टर अमित शहाजी हे गोंयांत येता 4 तारखे दीस। तांचो कार्यक्रम आमी म्हजे घर हाजो खास करून इनॉग्रेशनचो कार्यक्रम आसतलो। वर्च्युअली इनॉग्रेशन ऑफ द वेरियस प्रोजेक्ट दवरल्या। 7 प्रोजेक्ट जे NBCC करता, जुंता हाऊस आसतलो, गव्हर्मेंट गॅरेज आसतलो, प्रशासन स्तंभ आसतलो, सर्किट हाऊस आसतले, हे पुराय 7 प्रोजेक्टांचो फाउंडेशन स्टोन आमी होम मिनिस्टराच्या हस्ते लायता। 4 टुरिझम डिपार्टमेंटाचे प्रोजेक्ट युनिटी मॉल, टाउन स्क्वेअर, छत्रपती शिवाजी महाराज फोर्ट अँड अपग्रेडेशन ऑफ द हार्बलम वॉटरफॉल हाजो फाउंडेशन स्टोन अमित शहाजीच्या हस्ते लागतलो। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। एकठांय येवन गोंयकारांचे प्रश्न सुट्टा आसत जाल्यार गोवा फॉरवर्डा बरोबर युतीक तयार। आरजी मनोज उलयलो,
विजय तयार असल्यार युतीचो विचार जातलो. विजय म्हणटा गोंयच्या बऱ्याक एकठांय येवंक हरकत ना. सद्याक इशू बेज एकठांय. कोडार IIT रामाचेर हल्ल्याचे प्रकरण मोपा टॅक्सीवाल्यांच्या इशूचेर दोनूय फुडारी एकठांय वावुरल्यात. गोयचे राजकीय पक्ष 2027ची विधानसभा वेंचणूक मुखार धरून राजकीय समीकरणां घट्ट करपाक लागल्यात. RGP गोवा फॉरवर्ड वेगवेगळे विशय घेवन ग्राउंडार दिश्टी पडटात. सोमारा मोपा विमानतळावेले टॅक्सी इशू वेल्यान गोवा फॉरवर्डाचो आमदार विजय सरदेसाय आनी RGPचो मुखेली मनोज परब वांगडा दिश्टी पडले. हाचेर मनोजाक विचारल्यार तो कितें उलयता पळया. पूण जेन्ना जेन्ना गोंयांक गरज पडटा, आतां तो विजय वांगडा येयलो, आमी वांगडा येयले, सो हितून जर गोंयकारांचो बेनिफीट जाता जाल्यार निश्चित आमी वांगडा येतले. पळय कशें आतां सध्या तरी आमी इशू बेज वांगडा येत आसा. फुडें कितें जातलें कशें ना तें फुडें मागीर टॉक्स करचे पडटले, तेजेर उलोवचें पडटलें, ते फुडले गजाली आसा. पूण सध्या तरी इशू बेस्ड आमी घेवन वयता. कित्याक आमचे आतां जर आमी जर पळयत जाल्यार पेडण्यान तर गोवा फॉरवर्डाचे सध्या तरी कोण ना. RGचे आमचे थंय आसात, आमी कंटिन्युअस थंयसर आमचो कॅन्डिडेटूय घातलेलो. सो हेतून अशें ना की पॉलिटिकल हेका लागून आमी वांगडा येयला. आयज तेका ते मेळ्ळे, आमकां ते मेळ्ळे, आमी गेले, तो गेले. फाल्यां जर परते दुसऱ्या विशयाक जर अशेंच जालें, वांगडा येयले जाल्यार वांगडा येतले. वांगडा जर प्रेशर घालून जर इशू सॉल्व जाता जाल्यार बरें आसा न्हू. आनी पॉलिटिकलचे फुडले कितें या, कित्याक ही 1.5 वर्स आसा अजून व्हडल्या इलेक्शनाक. दिवपाक जाय गोंयकार कोण तो आमकां डिफायन करपाक जाय, गोंयकार कोण कितें डिफायन करपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. जर तो रेडी आसा, आमी रेडी आसा जाल्यार मागीर फुडले डिसिजन घेवपा जाता न्हू. मनोज परबाच्या उलोवपा उपरांत विजयानूय हे विशयी आपली प्रतिक्रिया दिल्या. सर आज दोन्ही रिजनल पार्टी वांगडा येयली, गोवा फॉरवर्ड पार्टीने आनी फुडें आसतलो तुमच्या वांगडा. इशू गोंयचे खातीर आनी गोंयकारां खातीर एकवट जावप हो तुमकांय बरो दिसपा जाय. तुमकां बरो दिसना? गोंयकारां खातीर जर झगडटा जाल्यार सेपरेटली झगडून कितें फायदा? मजगतीं हे दोनूय स्थानीक पक्ष एकठांय येतले काय हो प्रस्न. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बार्देसांत पिरणा मंत्री निळकंठाक आडावन नाका जाल्ली उतरां वापरली म्हण RGPच्या मनोजाचेर कोलवाळे पुलीस केस. GST महोत्सवाच्या कार्यावळीक गेल्ले कडेन दोगांय मदीं वाद. मनोज सकाळीं पुलीस स्टेशनार स्टेटमेंटाक पावलो. असल्यो खंय कितल्योशोच केशी ताजेर आसात. RG भियेना, कोर्ट न्याय दितले. म्हाज्या वांगडा आमचे बाकीचे जे आमचे मेंबर्स आसा, जे रेव्होल्युशनरीज आसा, जे थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, तेंचेरूय तेंच्यांनी FIR घातलेली आसा. तेंच्यांनी भितर तेंची नांवां ह्या MLAन दिल्ली आहा. सो ही FIR फक्त आवाज लोकांचो बंद करपाक, आमचो आवाज बंद करपाक हे तेंच्यांनी केला. भितर आतां जे आमचे थिवेचे भुरगे आसा, जे थिवेचे ग्रामस्थ आसा, ह्या मतदारसंघाचे वोटर आसा, ते एक MLAक प्रश्न विचारतात, नाजाल्यार विचारतले फुडें या फुडें, कित्याक ते दीस काय तेंच्यान विचारूंक ना, हांवें विचारले. सो ते भुरगे फुडें तेंच्यांनी प्रश्न विचारपाक जायना म्हणून तेंची नांवां भितर तेंच्यांनी घातली. आतां सगळ्यांची आमची स्टेटमेंट्स घेतलेली आसा. जर निळकंठ हळर्णकाराक आनी ह्या BJPक दिसता की तुमी अशे FIR घालतले आनी आमचो आवाज बंद करतले म्हणून, हें केन्ना जावपाचें ना. हेच्या पयलीं हेच्याकून वर्स्ट केसीस आमी पयल्ले आसा. मेळावलीचे मॅटरान आमी केसीस आमी घेतलेले आसा. आमचेर हाफ मर्डराचे पासून फेक केसीस घातला. तेच्या पयलीं कितले नोटीस आमी हायकोर्टान वचून कॉश केल्ले आसा. मेळावलीची मॅटर आमी पुलिसांक थंयसर जी केस घातलेली ती हायकोर्टान वचून आमी भायर मारलेली आसा, म्हणजे रॉंग केस म्हणून आमी प्रूव केल्ली आसा. जेन्ना आमी सत्याच्या मार्गान आसा आमकां कोणाचो भंय ना. जेन्ना आमी नॉन वायलंटली कितें करता तेन्ना आमकां भंय ना. जेन्ना आमी कोणाचें कांय चोरिना, जेन्ना आमी कोणाक कांय फटयना, कोणाक नागयना, तो मेरेन आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक कसलोच भंय ना. अशें न्हू की त्यो पुरा सारक्यो आसा म्हणून. कित्याक हेच्या पयलीं आमी कितल्यो कंप्लेन घातल्या त्यो स्कॉच करून उडयल्ल्यो आसा, लज बसून जाल्ले आसा. जो पेडण्या हांव तुमकां मुद्दम याद करूंक सोदता, पेडण्या असोच आमचेर कंप्लेन घातलेली, आमच्या भुरग्यांचेर कंप्लेन घातलेली आनी तेन्ना मनोजाक बसून रातचो उखलून येल्लो. तेन्ना बसून आमी अशीच ती कंप्लेन आसा ती स्कॉच करून उडयली आनी त्या PSIक बसून लज जाली. आनी हांव परत एकदां सांगता, हांवें PIक बसून सांगून येयल्लो आसा की तुमी ज्यो आसा तुमी कोणाचे डायरेक्शनाच्या थ्रू अश्यो कंप्लेनी घालता आनी मागीर आमच्या फुड्यान येवपाचे प्रयत्न करचे न्हू. आमी ती तुमचेर फाल्यां एक्शन घेवपाक फाटीं फुडें सरपाचें ना. मोपा विमानतळार आमदाराचो टॅक्सी कावंटर म्हण बोवाळ. जेमीस म्हणटा तो प्रायवेट कावंटर म्हजो न्हय. मुख्यमंत्र्यान पेडणेकारांक म्हण दिल्लो. सगळे अधिकार आदलो BJP पेडणे गटाध्यक्ष तुळशीदास गांवसा कडेन. आमदार प्रवीणाचो खुलासो. विजय खंय आतां आयला. ह्या आदी टॅक्सीवाल्यांचे इशू आपणेच हाताळ्यात. आमदार उलयता. मोपा विमानतळाचेर आमदाराचो टॅक्सी कावंटर आसा म्हूण वावड्यो. जेमीस हो प्रायवेट टॅक्सी कावंटर म्हजो न्ही.
आमदार प्रवीणाचे स्पश्टीकरण. जो जेमिस काउंटर आहा ते अफवा अशी चलता की ते जेमिस काउंटर म्हाजो म्हणून, पण हांव तुमकां सांगूं दिता जेन्ना पळय ते सीएमान दिल्लो तो पेडणेकरांक लागून हांवें घेतलेलो तो, आनी आजून पासून सगळे पेडणेकरांचेच थंयसर गाडयो चलता. तुमकां समज लिगली कितें जाय जाल्यार जो पळय आमचो पयलीं अध्यक्ष आसलो पदाक तो तुळशीदास गांवस पळय हो पळय तुमकां दाखयता ऑलरेडी तो ह्या हेजेर आसा, म्हाजे ते हेजेर खंयसरूच ना. काउंटर हो सीएमानूच आमकां तो दिल्लो, कित्याक त्या काउंटराचेर ना म्हटल्यार आतां म्हाका दिसता 200 एक्स्ट्रा सुबेज गाडयो चलता त्या हेचेर. सो BJP सरकार जे आयज आमचो डायनॅमीक सीएम आहा तो आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिवन हे सगळे प्रॉब्लेम कितें आमचे आहा ते सॉल्व करून दितलो. आनी आमचे जे टॅक्सी भाव आहा तेंच्यांनी खंयच भिवपाची गरज ना. जे आयज आमच्या सीएमान तुमकां 3 तारखेर सांगला मिटींग घेवन तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो म्हणून, ते तुमचे सॉल्व करून दितलो. कित्याक आमकां खंयसरूच त्या एअरपोर्टारूय बी इलिगल धंदे चलचे न्हू. आमदार विजय खंय आतां आयला. ह्या पयलीं हांवेंच टॅक्सीवाल्याचे प्रश्न सोडयल्यात. पळय हांव तुमकां एकूच सांगूंक सोदता, जेन्ना पळय आमदार येवंक जाय आसलो म्हणटात पळय, हेज्या पयलीं ते येवन हांगासर उबे रावंक नासले. जे टायमार आमच्या ब्लू काउंटर आसलो तेन्ना सरदेसाय हांगासर ब्लू काउंटर तेन्ना दिल्लो, स्ट्रायक केल्लो भुरग्यांक रस्त्यार येयल्ले तेन्ना सरदेसाय येवंक नासलो हांगासर. तेन्ना हांवूच थंयसर उबो रावन तेंकां काउंटर मेळोवन दिल्लो आसा. आनी हांव तुमकां तेंय सांगूंक सोदता, तेंच्यांनी येयलो म्हणून कितें स्ट्रायक हांगासर तेंकां सपोर्ट केलो म्हणून ती प्रॉब्लमां सॉल्व जावची ना. जे पासून सीएम आसा त्या पासून सीएम प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो तेन्नाच ही प्रॉब्लमां आमची पेडण्याची सॉल्व जातली. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत राहात प्रुडंट. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता ते. बनी माझ्या खातीर चपाती भाजी. वनी म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात. एक दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही म्हजी जापसालदारकी, आनी सून म्हणून कुटुंबियाचे मन जिखपूय म्हजें कर्तव्य आसा. आनी हे सगळे शक्य जाला पंचामृताक लागून. भारताचे पयले फॉर्टिफायड तांदूळ आनी हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणातल्या पौष्टिक तत्वांचो उणाव भरता. आय सर्टिफाय वेर फूड इज फॉर्टिफायड. पाच वर्सां सर्व्हिस जाल्ल्या कदंबाच्या ड्रायव्हर कंडक्टरांक रेग्युलर करात. 7th पेचे 34 म्हयन्यांचे एरियर्स दियात. आयटक एका दिसाच्या उपासार. EV बसी खंय कदंबान स्वता चलोवच्यो आनी मेंटेनन्स करचे. EV बसींचे ड्रायव्हर खंय कॉन्ट्रॅक्टराचे. थंय खंय कदंबाचे ड्रायव्हर घालचे. गोंय सरकारान आमचे कडेन एग्रीमेंट केलो, सायन मारल्या कदंबाच्या मॅनेजमेंटान, आणि तातूंत बरयल्लें आसा की जो एरियर्स आसा 34 मंथ्स तो एरियर्स आमकां टप्प्या टप्प्यांनी मेळटलो. तातूंत अशें बरयल्लें आसा की जे कामगार 5 वर्सां वयर कदंबान सर्व्हिस दिल्या वा 5 वर्सां वयर काम केलां त्या सगळ्या कामगारांक रेग्युलरायज करतले आणि तांकां समान काम समान वेतन ह्या प्रमाणे
जो पगार परमनंट कामगाराक मेळटा, समज एक ड्रायव्हर परमनंट आसा आनी एक डेली वेजर कामगार ड्रायव्हिंगाचे काम करता जाल्यार व्हडलोसो काय फरक आसना. कामगार 5 वर्सां वयर आसा तेका परमनंट कामगाराची नोकरी सॅलरी मेळपाक जाय. आणि हेर इतर रूट जे आसा सोलापूर हे रूट बंद केल्या कदंबान, स्टॉप केल्या सर्व्हिसीस. कित्याक स्टॉप केल्या की तांचे कडेन डिझल बसी ना. आमची प्रमुख मागणी आसा की कदंबा मॅनेजमेंटान ताबडतोब 200 डिझल बसी हाडपाक जाय. त्या ईव्ही बसीचेर परमनंट कदंबा ट्रान्सपोर्ट कामगार घालूंक जाय. ड्रायव्हर्स कदंबाचे आसपाक जाय. ईव्ही बसीचेर आता थ्रू कॉन्ट्रॅक्टर कामगार घेतल्यात जाल्यार त्या कामगारांक कदंबान तुम्ही परमनंट करपाक जाय. मडगांवां कोयर कलेक्शनाक नवे कॉम्पॅक्टर ट्रक रस्त्यार येतले. सद्याचे ट्रक पोरने जाल्यात. ट्रकांतल्यान घाण रस्त्यार लीक जाता. रस्तोभर भुट्टाणी. ह्यो गजाली आतां बंद जातल्यो. नगरपालिकेन खंय 1.5 कोटींक नवे 3 कॉम्पॅक्टर ट्रक घेतल्यात. आदले ट्रक सारके करून वापरतले म्हण पालिकेचो एमई सांगता. लिचर्ड आमकांय खबर आसा. काही आमच्यो गाडयो ओल्ड आसल्यो तांकां ती पयलीं आमचे जे हाडटा तेन्ना ते लिचर्ड सगळे लिचर्ड प्रूफ आसता. मागीर ते थोड्या वर्सांनी तांकां ते रिपेर सुद्दां ते करपाक मेळना. पूण आतां तो इश्यू कंप्लिटली बंद करपा खातीर म्युनिसिपालिटीन ऑलरेडी 3 कॉम्पॅक्टर आमचे आयिल्ले आसा. एकदां ते जर रस्त्यार आयले की हो लिचर्डाचो प्रॉब्लेम कंप्लीट सॉल्व जातलो. ते म्हाका दिसता आतां आमचे रजिस्ट्रेशन प्रोसेसान चालू आसा. ते जेम पोर्टला वयल्यान गेल्ल्यान ताका मातसो तो रजिस्ट्रेशन करपाक डिले जाता. ते डॉक्युमेंट बी आमकां मेळचे पडटा, ओरिजिनल डॉक्युमेंट्स. सो ताका लागून मातसो डिले जाता. तो प्रोसेस चालू आसा. म्हाका दिसता आनी एक विका भितर ते 3 कॉम्पॅक्टर रस्त्यार येतले आनी हो जो लिचर्ड रस्त्यार पडपाचो इश्यू आसा हो कंप्लिटली बंद जातलो. आदले कॉम्पॅक्टर नव्या कॉम्पॅक्टरा सारखे कन्वर्ट करपाचेर अभ्यास चल्ला. तशें जालें जाल्यार ट्रकांतल्यान गार्बेज लीक जावपाचो प्रकार मडगांवांत कायमचो बंद जातलो म्हूण एमई दीपक देसाय मुखार उलयलो. 3 गाडयो आमच्यो जश्यो 3 गाडयो ह्यो रस्त्यार आयल्यो की आमचे जे ओल्ड कॉम्पॅक्टर आसा तेजेरूय आमी स्टडी करता की तेय त्या पद्दतीन कन्वर्ट करपाक जाता काय ना तेजेरूय आमची स्टडी चालू आसा. बाकीचे 2 सप्लायरां कडेन आमी उलयला की ही जे ह्या ओल्ड कॉम्पॅक्टरांची जी बॉडी आसा कॉम्पॅक्टर सिस्टम ती चेंज करून आतां आमी नवीन हाडला त्या पद्दतीन ते परत करपाचे. सो ते जर सक्सेसफूल जालें जाल्यार आमच्यो ऑलमोस्ट सगळ्यो 6-7 गाडयो त्या सिस्टमान जातल्यो आनी रस्त्यार उदक पडपाचे जो इश्यू आसा तो कंप्लिटली बंद जातलो. प्रुडंटा खातीर सगूण गावडे. कोणेय कितेंय म्हणू डिजिटलायझेशनाक पर्याय ना. गोवा मायल्साक गोंय सरकाराचो पुराय तेंको आसा. कांय टॅक्सीकारांक डिजिटलायझेशन नाका. आमी हो विशय बेगीनच सुटावो करतले म्हण येरादारी मंत्री मॉविन गुदीन उलयलो. गोवा मायल्सान आपल्या ड्रायव्हरांक पेन्शन सेवा सुरू केल्या. आपल्या ड्रायव्हरांक पेन्शन दिवपी गोवा मायल्स भारतांतली खंय पयली कॅब सेवा. गोवा मायल्सान आपल्या ड्रायव्हरांक नॅशनल पेन्शन सेवा सुरू केल्या. त्या निमतान आयोजित कार्यावळीत मंत्री उलयलो. happening and today we are a huge global village. We are connected with each other one way or the other with so much of communication taking place to and fro. But you know the reasons. There are certain people who just refuse to accept this. But I call it a very temporary phenomenon. It is bound to be resolved. We expect to resolve that sooner than one actually expects. I am doing my best in that direction. But I am glad that irrespective of whatever shortcomings that have been there, whatever difficulties that have been there, Goa Miles has been growing. Today I think you got something like 5,000 plus taxis and people working for you. Their families are dependent on this. And you all must realize that actually you, आमचे सगळे टॅक्सी भाव आहात ते, तुम्ही खऱ्यांनी आमचे एम्बॅसिडर कशे, दूत कशे देशाचे, गोंयचे आणि टुरिझमाचे. Some people think that by speaking very loudly, shouting, gathering, they can sort of force their will on others. This never happens. Ultimately, the right things will prevail. Congratulate Goa Miles and each one of you for having done this wonderful thing about the
pension thing, Mr. Raman particularly, and I hope you all will take cue, including Mr. Iyer as well, and Sumit, as to the policies of, if possible, integrate little bit of insurance in that, so people feel totally safe. And once they feel totally safe, they will give their 100%. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार. आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्टाची प्री फेस्टिवल एक्टिव्हिटी म्हण दिव्यांग क्रिकेट चॅम्पियनशिपीचे फोंड्यां आयोजन केल्ले. पुराय देशांतले ब्लायंड क्रिकेटर ह्या सर्तींत वांटेकार जाल्यात. पर्पल फेस्टिवला वेळार व्हीलचेअर क्रिकेट, ब्लायंड फुटबॉल अशे जायते स्पोर्ट्स आसतले. ताजी ही सुरवात म्हण मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयलो. उक्तावण सुवाळ्याक एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटीज खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय वांगडा WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार, डॉक्टर केतन भाटीकर, कमिशनर गुरुप्रसाद पावसकर हजर आशिल्ले. So many cricket players who have done centuries. खूबशे जाण अशे सेंचुरीज जावं बेस्ट बॉलर्स म्हणून इंटरनॅशनल लेवलाचेर तांकां फेम मेळिल्लें आसा. आनी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाच्या निमित्तान आयज आमी प्री फेस्ट एक्टिविटीज म्हणून सुरू केल्ले आसात. ब्लायंड क्रिकेट ही कालच्यान सुरू जाल्ली आसा आनी आयज आमी ताचें इनॉग्रेशनय केल्लें आसा. आनीक बरें दिसता की संपूर्ण देशांतले आमचे ब्लायंड आसतले, आमचे व्हीलचेअर क्रिकेटर्स आसतले, हे सगळे हांगा आयिल्ले आसात. व्हीलचेअर क्रिकेट आमची रोखडीच सुरवात जावपाची आसा 4 तारखेच्यान. सादारण 4th, 5th, 6th आनी अप टू 11th ऑफ नोव्हेंबर ह्यो सगळ्यो मॅचीस जातल्यो. आनी 12th आमचो इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाचो समारोह सोहळा जातलो. म्हणून बरें दिसता आमचे डॉक्टर केतन भाटीकर हांणी हो सगळो इनिशिएटीव जे स्पोर्ट्साचे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट ताजे स्पोर्ट्स डायरेक्टर म्हणून तांची नेमणूक जाले नंतर तांणी पयलीं म्हणजे आमचे 27 तारखेर एक टुर्नामेंट स्टेट चॅम्पियनशीप फॉर चेस दिव्यांगाची ती घडोवन हाडली. तांणी ब्लायंड क्रिकेट घडोवन हाडले आसा. ताजे नंतर ते आमचे व्हीलचेअर क्रिकेट घडोवन आसतले. म्हणून पर्पल फेस्टाच्या दरम्यान ज्यो स्पोर्ट्स एक्टिविटी जातल्यो त्यो ताका कनेक्टेड आसतल्यो. आमी ब्लायंड फुटबॉल ऑर्गनायज करतले, व्हीलचेअर बास्केटबॉल करतले, अशे अनेक स्पोर्ट्स आसात. बोसाय गेम्स आमी श्यामाप्रसाद मुखर्जीचेर इंटरनॅशनल ताजेर आमी करतले. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट इज नॉट जस्ट अ इव्हेंट, इट इज अ मुवमेंट. ती एक चळवळ जावन आसा, ते रेव्होल्युशन जावन आसा, ती क्रांती जावन आसा, जाणे करून आपल्या प्रतिभेची, आपल्या पोटेन्शियलाची, आपल्या कॅपॅसिटीची जाणीव आमच्या दिव्यांगजनांक मेळटा. म्हणून अशे तरेचे जे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करप आनी गोंयच्या आमचे एक रोल मॉडेल जावचे. आमी इन्क्लुझिव्ह म्हणून हें आसा जो घेवन मुखार वचपाक जाय. स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू. नवरात्रांच्या 8व्या दिसा विद्येची देवी सरस्वती पूजा. गावागावांनी, शाळा आणि संस्थांनी सरस्वती पुजतात. भुरगीं, पालक, शिक्षकांचे भक्तिभावान सरस्वती पूजन. वेगवेगळ्यो सर्ती जातात. नवरात्रांच्या 8व्या दिसा सरस्वतीचे दर्शन. आज आमी हांगा कृष्णदास श्यामा गोंय राज्य मध्यवर्ती ग्रंथालयान सरस्वती पुजनाचें आयोजन केल्लें आसा. आनी सरस्वती ही विद्येची मुर्ती आनी विद्या ही पुस्तका कडेन ताजें नातें आसा. त्या निमित्तान आमी पुस्तकाची हांगा पुजा केल्ली आसा. एक विद्येची मुर्ती आनी विद्या सदांच हें उरूंक जाय म्हणून आमी ह्या पुजेचें आयोजन केलां. आज आमी ताजी पुजा केल्या आनी फाल्यां ताजें विसर्जन करतलें. दर वर्साक आमी ही पुजा करतात.
बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही जे खातात ते तुमच्या भलायकीत दिसून येता. बाजारात जायती खोबरेलां मेळटात, मात पंचामृता कोल्ड प्रेस खोबरेल हे तुम्ही फारीक केल्ल्या पयशांचे मोल पुराय तरेन भरून काडटा. पचनक्रिया तशेंच आंगातली चरबी कमी करपा खातीर हे खोबरेल सामके उपायकारक. हातूंत आशिल्ले अँटीऑक्सिडंट तुमची एनर्जी बूस्ट करता. इतलेंच न्हय जाल्यार गोडेमूत नियंत्रणात हाडटा आनी न्यूरो डिजेनरेटिव्ह दुयेंसां वांगडा झूज दिवपाक मजत करता. पंचामृता कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल, घरा घरान पंचामृता हेल्थीफाय.